निमाणे एक सुमान जालो कांय ह्या वाठारांतले लोक बेती वेरे तिलेन जो हो रस्तो यूज करता ते म्हाका कॉन्टेक्ट करीत आसा की हो रस्तो कोणे फोडलो. ह्या रस्त्याक गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन हाडला की पावसाचे पयलीं खंयचेच रस्ते आतां उगडपाचे ना. आनी जेन्ना हो रस्तो एक गव्हर्मेंटाचे जायते रस्ते जाग्यार ना, हो एक रस्तो बेती टू नेरूल मातसो सारको आसलो तोय सरकारान सांगून दिवचे कित्याक हो रस्तो फोडलो. हे काम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे काय हे काम प्रायवेट कोणाक केबल ले करून कोणाच्या प्रायवेट प्रोजेक्टाक हो केबल गेला अशें जायत्यो वस्तू लोक सांगता ते आयकूंक येता. सरकारान आनी पावर मिनिस्टरान आनी सीएमान स्पश्ट करून सांगचे लोकांक हो केबल कोणे घातला तो. हो केबल कोणाच्या फायद्याक, हो केबल लोकांच्या फायद्याक काय हो केबल कोणाच्या प्रायवेट प्रोजेक्टाक वता म्हणून अशें आयकूंक येता. कित्याक नाल्यार ह्या गडबडीन घाई करून हो केबल ले करप आनी तुवें पळयलां दोनूय सायडींनी आतां ट्राफीक कसो जाम जाता. हो ट्राफीक कंटिन्युअसली जाम जाता आनी दोन रस्ते, एक गोईंग वाया सालिगांव सांगोळडा बोकेरो गोईंग टू द टुरिजम बेल्ट आनी हो दुसरो प्रोजेक्ट माली बेती वेरे नेरूल गोईंग टू कांदोले. हे दोन आर्टरीज पळय आसा हे टुरिजम बेल्टाचे आर्टरीज आनी होच रस्तो फोडून लोकांक आमच्या थळावी लोकांक त्रास करून हो रस्तो जबरदस्त गव्हर्मेंटान कित्याक फोडूंक दिलो. कोणे हितून कसलो घोटाळा आसा आनी कोणाची घाई आसा ते स्पश्ट सांगचे गव्हर्मेंटान. कित्याक लोकांक पळय हो त्रास जाता. फक्त तुमी बसलात सरकारान पयशे करपाक काय कितें करपाक काय व्हडल्या श्रीमंताचे बिझनेस इंट्रस्ट पळोवपाक आनी लोक पळय संस्था आनी लोकांक पळय त्रास जाता ते तुमकां दिसना. गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडला म्हणून सांगलां आमकां की हे कसलेच रस्ते पावसा पयलीं उगडचे ना आनी फोडचे ना पळय ते. हे कशें घडलें आनी कित्याक घडलें ते गव्हर्मेंटाक कायदो आसा लोकांक सांगून दिवचो. हे रस्तो फोडल्यार काल 3 दीस जाले लोकांक बरोच त्रास जाता. हांगा एक्सिडंट बारीक बारीक जाता. आयज पळय सुटयेचो दीस तरी पूण ट्रॅफीक जाम आसा. ते ऑफिस टायमार वतना अशें जाता 3 जाणांचे पयर एक्सिडंटूय जाले भुरग्यांचे. ते आवटसायडर म्हणजे गोंयचे न्हू ते ट्युरिस्ट येयल्ले त्या खातीर ते तितले बोवाळ जावं ना. हांव म्हणटा सरकारा कडेन बेग्यानच्या बेगीन हो रस्तो काबार करपाक ऑटोमॅटीक घालपाचें ना रस्तो काय कर तेजे कुशीक ड्रेनेज आसा. फाल्यां काय ही ड्रेनेज न्हू ऑटोमॅटीक पावस वचपाक ना. सगळें उदक हांगा घातल्यार लोकांक कळपाक ना खड्डो खंय आनी कितें तें. आनी तितून 2 व्हिलर आसा ती लागतली आनी एक्सिडंट जातलीच आनी हाका कुशीक वचपाक जाय कशीच जायना पळय. आतां तुमचे फुड्यान आसा हांगा ट्रॅफीक जाम जाता आनी एकामेकांक लागली जाल्यार हांगा झगड्यो जाता डेली. पुलीस आतां तुमी पळयलें आसलें पुलिसूय ना हांगा. ही लॅक ऑफ गव्हर्मेंटाचे त्या खातीर हांगा बेगानच्या बेगान हे रस्तो सारको करपाचो. ड्रेनेज आतां सारको करून तुज्यान सांगलें अशें ड्रेनेज्यो करूंकूच जाय. हांगा ड्रेनेज करिना जाल्यार परतो प्रॉब्लेम आसता. कारण उदक हांगा सगळ्या ह्या रस्त्याच्या वटेन थंय स्लिपरी जावन स्कुटर 2 व्हिलर एक्सिडंट जावन पडटल्योच. म्हाका दिसता खंय तरी जशें पयलो पावस पडटा तेन्ना बेबे जशें भायर सरता पळय म्हाका दिसता हो आमदार पावस येवच्या पयलीं थोडे दीस पयलीं रस्ते फोडपाक लागता. कित्याक की पयलीं नविदात न्ही वर्सान वर्स हेच चालू आसा. पावस येवच्या पयलीं 4 दीस 5 दीस पयलीं रस्ते फोडटात आनी सगळो मॅस करून सोडटात. तुमकां सांगलेलें आसा विरेनान हांगा जायते जाण स्लीप जावन पडले. सो म्हाका दिसता आतां स्कुलां भुरग्यांची फुडें चालू जावपाची आसा. सो खंय तरी आमदारान हेतून दखल घेवन हे बेगोचे बेग हांगा डांबरीकरण करून हे सारकें दवरपाक जाय. आनी फुल्ली ड्रेनेज सगळी पॅक जाल्ल्या कारणान हे आतां पावसान उदक खंय वतलें हो एक प्रश्न निर्माण जाता. आनी वेगवेगळे टेंडर काडटा ते की ज्यो ड्रेनेजी पावसा खातीर लिफ्ट करपाक. पूण खंय तरी आतां परतून लिफ्ट करून परते हेंच्यांनी तेतून माती घातलेली आसा. सो मागता की तांकां बरी बुद्धी येवची आनी तेणी
बेगोबेग हो रस्तो जाग्यार घालचो. आनी एक सांगूंक सोदता, ताबडतोब फाल्यां हाचेर एक इन्क्वायरी जावची. खंयच्या मिनिस्टरान कोणे ही ऑर्डर दिल्या हो रस्तो फोडपाक? ऑफिसरांनी केला, मिनिस्टरान केला, आमदारान केला, कोणें केला? कित्याक हो रस्तो मेन रोड जावन आसा आनी हो ह्या रस्तो सारको आशिल्लो तो फोडला. ते कित्याक फोडला? कोणें परवानगी दिल्या, कोणें ऑर्डर सायन केल्या आनी कोणाक लागून हो केबल, हो पब्लिकेचो केबल काय हो लोक एका प्रोजेक्टाक हो केबल केला ते स्पश्ट करून लोकांक सांगून दिवचो कायदो आसा.